फ्रांसीस सावेराच्या सांतीपणाचो 400 वर्सांचो उगडास काडून तशेंच आमच्या फिरगज दीस आचरण करूंक आमच्या गोवण्या संगी सगळे फिरगज कुटुंब सांगाता मेळून देवाक अर्गां दिवन हे संभ्रमीक पवित्र मिसाचे बलिदान भेटून देवाक अर्गां दिवंक आमी ह्या पवित्र देव तेंपलांत सांगाता जमल्या. आमचो पात्रो सांव फ्रांसीस सावेर मिसांवाचो पात्रो म्हूण नांवडलेलो. वर्त्या उर्बेन आनी उदारपणाच्या सेवेद्वारे ताणें देवाते विशेष मोग दाखयल्लो. आपल्या मिसांवान ताणें देवाचो अपरिमीत मोग भोगलो मात न्हय आपुणूच पयलें परिवर्तन जावन उपरांत हेरांक परिवर्तन करच्यात यशस्वी जालो. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी भाग घेतना सांव फ्रांसीस सावेराक जेजू थंय आसलो स्पिरीट उर्बा आनी प्रभाव खरेंच आमचे थंय रुतां जावं दी म्हूण मागया. तशेंच आज आमी आमच्या फिरगजेचो दीस आचरसिता. पवित्रत्मेच्या मजतीन आमच्या फिरगज कुटुंबाचेर वतलेल्या देण्याचो उगडास काडून देवाक आमी अर्गां दिता. फिरगज कुटुंब देवान आमकां दिवचें एक वर्तें देणें. ह्या फिरगजेन आसचो समुदाय आमच्या जिणेच्या हर एका संदर्भात सांगाता आसता आनी भावार्थान जियोंक आमकां प्रेरण दिता. ह्या फिरगज समुदायाचो महत्व आमी समजोवया आनी एका काळजा मनाची जावन क्रिस्ताचो परजड जावया. आमच्या फिरगजेच्या हर एका कार्यांनी आमी वांटली जावन ही म्हजी फिरगज म्हणलो मनोभाव गुंडायेन आमच्या जिणेन रुतां करूंक बेसाडया. ही आमची फिरगज जिवाळ आनी कार्याळ समुदाय जायचे सुमयाचो आदार आनी बेसावा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. Kaडून उपकार पावून अर्गां दिवचो.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोवे आसू. मुगाळ भावा भयणीनो, आयचो दीस मार्चाची 12, 400 वर्सांचो उगडास काडून सगळी पवित्र सभा सान फ्रांसीस सावेराक सांत म्हूण पासारली ही घडी नियाळटा आनी ताका समर्पण दिल्ल्या ह्या पिरगजेंत समुदायाचो दीस आमी आचरण करता. फ्रांसीस आमचे मदें जोरोन मेलो म्हणून आमी गायता. खरेंच सोम्या खातीर तो जोरोन मेलो, पूण आतांय तो आमकां आपणे दिता. आमी आमची कूड, आमचो जीव सोम्या खातीर जोरोंक. ह्या मिसांत वांटो घेवचे आमी प्रत्येक जावन ताचे बरीच सुवार्थेचे दूत जावंक सोमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवचे खातीर आमचें उणेपण वळखून घेवया आनी पातकांचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशां देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतलें. त्याच आमच्या मोगाळ सडवणदाराची वळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर बावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो संको वाडटा तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सरिस्पराचे उतार म्हाका पावले. आवयच्या कुसवान तुका रातच्या हादी तुका म्हजी ओळख आसली. तूं जल्माच्या हादी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हणलें, हा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो, पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका. जंजेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय. जें हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. देवाचें उतार हे. मुझे तोंड तुझी सडवण परगटले सोम्या. मुझे तोंड तुझी सडवण परगटले सोम्या. सर्वेस्परा तुझो हांवें आसरो घेतला. म्हाका कितें फटवून पडूंक दिनाका. तूं न्याय नितीचो म्हूण सुबेदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक काम दिवन म्हजें तारण कर. मुझे तोंड तुझी सडवण परगटले सोम्या. जातो सर्वेस्परा म्हजे घडा म्हज्या भद्रतेचो आसरो. जातो म्हजे जीव वाटावचे कोटे. कित्याक तूं एकलोच म्हजे घडा आनी म्हजे कोटे नैवेद. देवा म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. मुझे तोंड तुझी सडवण परगटले सोम्या. तूं दुनिया
जल्मतावन तुझे हांव तेंकून रावला म्हज्या आवयचे कुशींत हांव तूंच म्हजो सलय ना उतर तुझे सुम्या जिवीत परजळायता सतानी तीन सोलोंच्याक वाटूज वाडायता Servespo तुमचे सोपे असो सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता त्या दिसांनी सुम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडलें तांकां तो सांगा लागलो पिकावळ येतेस्त आसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा वसा तुमी पूण सत्राई करा सुन्या वागटा मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां वाटेर चिरी जावं बुती जावं वाणो जावं वरी नाकात वाटेर कोणाकीय सलाम करूंक रावा नाकात खंयच्याय घरांत तुमी रिगतना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें त्याच घरा तुमी रावा तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो देखून घरां मेजी नाकात खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा देवाचें उतर हें जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो 1622 मार्चाची 12 तारीख ग्रेगोरी 15 श्रेष्ठ गवळ्यान बापसाहेबान
सांत इनास लोयोलाक सांत फ्रांसीस सावेराक आविलाच्या सांत तेरेजाक बाप फिलिप नेरीक आनी एका साद्या सागोळेकाराक माद्रीद स्पेनाच्या इजिदोराक सांत म्हूण पासारले. विभिन्न कालेतीचे मनीस 2 जण जेजुईत सभेचे, तिसरी खरेंच कार्मेलीत वर्दींत नवीकरण हाडलेली, चवथो फिलिप नेरी ऑरेटोरियन्स म्हणलो नवो मेळ आरंभ करून रोमांत जायपुरते नवें करण आनी लोकांच्या तोंडार हांसो हाडनेल्लो. आनी एकलो सादो दुर्बळो सागोळेकार. पवित्रपण जियोंक एकच नमुनो म्हणलें ना. दुसरे रिती पूण एकाच सोम्याची सेवा केल्ल्यान दुसऱ्या रितीन आमी भाग्यवंत जावंक जाता तें ह्या गणिता मारिफात आमी समजता. उदेंतीन उदेवन आयिल्लें नखेत्र म्हणून आमी गायता आमच्या सांफ्रास्का सावेरा उदेंत उदेवन आयिल्ल्या थारा म्हणून भोवबळा दीक तूं आदारा आमच्या गांवांत आनी आमच्या घरांत. 10 वर्सां 1540 2 तावन 1550 इसवे पर्यंत उदेंतींत सोम्या जेजूची सुवार्थ परगट केल्लो सांत फ्रांसीस सावेर सुमार मरून 70 वर्सां उपरांत 1622 इसवेन ताका सांत म्हूण पासारलें. एका हातांत कुरीस वा क्रुसिफिक्स आनी एका हातांत कांपीण धरून कांपिणेच्या आवाजान भुरग्यांक तशें व्हडांक आपणा सरशीं आपोवन कुर्सारुमकाळच्या जेजू सरशीं आपलें बोट जोखून आमची सडवण खंय तावन येता गी म्हणून तांकां समजयल्लो महान वीर कातोलीक मिसांवाचो पात्रोन आनी आमकां भारताच्या प्रत्येक जावन एक सुवार्थेचो विशेश वीर सोम्याचो विश्वासी साकोर तो ताच्या हाडांत देवाच्या मोगाचो उजो पेटल्लो आनी साबारांच्या काळजांत ताणेंय तो पेटयल्लो. कितली वाट तो चल्लो, कितल्यो वाटो ताणें धरल्यो फकत जेजू क्रिस्ताच्या सुवार्थेची वळख दिवंक ताचो सुगंध साबारांक मेळोवंक तें ताची चरित्रां वाचल्यार आमकां कळटा. जायते फावटी ताणें पातकेल्ल्या मनशांनीच ताका विकृत केल्लेंय आसा, तरी ताणें मात्र तांच्यो वाटो धरिनासतना सोम्याच्या वाटेन तो चल्लो आनी निमाणें चिनाकुचीन दिश्ट जोखून सांच्यान द्विपांत मरण पावल्लो. आपली वैयक्तीक योजना देगेन दवरलो आनी सोम्याचें योजन मात्र आपलें योजन, आपलें आदर्श म्हूण घेतलो. हो मनीस आमच्या गांवांत 35 वर्सां प्रायर आयलो. तो भायर सरूंक कोणेंय एकल्यान दुसऱ्यान येवंक आसलें. तो याजक पिडेन पडलो देखून इनासान फ्रांसिसाक विचारलें आनी 2 दिसांनी कोणा एकल्याची पेट काण घेवन 1-2 लोप घेवन हातांत एक पुस्तक घेवन भायर सरून आयलो. क्रुसिफिक्स घेवन. व्हडली लायब्ररी ना, व्हडली लागीच ना, मुस्तायकी ना. हेच्या वांजेलान सादारण आयकल्ल्या बरी सोम्याचेरच आपलो विश्वास दवरून आयिल्लो मनीस आमचे मदें जोरोन मेलो. सांत फ्रांसीस सावेराच्या जिविताचेर एक दिश्ट आमी घालूं जाल्यार ताणें कितें केलें भारतांत तें चिंतून कांय सडीत केल्लें ना. सोम्यान कितें पवित्र पुस्तकान सांगलां आनी ताणें कितें केलां तें मात्र केलें.
बंदेंत आसल्ल्यांक वचोन भेट केल्ली. पिडेस्तांचेर मागणें करून तांकां गूण केल्ले. साबारांक पवित्र पुस्तकाचीं उतरां सांगून तांचे थंय भावार्थाचें बीं ओंपून तांकां पवित्र स्नान दिल्लें. 1,00,000 जाणांक पवित्र स्नान दिल्लो ताचो हात आजून जोगोवन दवरला रोमा शहरांत. आनी ताचे पांय ताची कूड आमच्या तळार सलिल्ली कुसान आसतना आमच्या मदेगाक आनी ती उरल्या. सर अडकळी उतरोन खोटेपणाच्या काळोखांतावन बागेवणपणाच्या उजवाडाक आमकां ओडुल्लो हो उज्याचो खांबो. क्रिस्त आपलें दिर्वें आपलें सर्वस्व म्हूण लेखिल्लो हो जेजुईत याजक देवाचो प्रवादी. आवयच्या गर्भांत ताका घडचे आदींच सोम्यान ताची वळख धरिल्ली आनी ताका विंसुल्लो. आनी सोम्यानूच आपलीं उतरां ताच्या तोंडांत घाल्लीं. आनी साबारांक ताणें ह्या उतरांद्वारी नवी चीण दाखयली, नवें व्यक्तित्व रुता करूंक कुमक केल्लें. फ्रांसिसा सगळो संवसार जिखून ओत्मो होगडायल्यार कितें फायदो? सोम्याचीं उतरां ताच्या कानांत इनासा मारिफात आयकल्लीं. तीं निरंतरी गुणगुणतालीं, कोशेडताचें जागयतालीं आनी ताका सुशेग म्हणलो नातुल्लो. जशें एक प्रवादी देवाच्या लोकांचो राखणो, तशें फ्रांसिसी आमच्या लोकांचो राखणो जालो. ताणें आमकां देवाच्या नांवान सत्राय सांगली आनी भारताचो लोक भोव हुशार, हांगाचीं भुरगीं थोड्याच घडयेन बेगीनच शिकतात म्हणून ताणें आमचे विशयांत इनासाक शिफारस बरयल्ली. तो आमच्या मोगाक आवडेलो आनी आमच्याय कोशेर तसो ताळो जागोवंक लागलो. जें ताका देवान फॉर्मायिल्लें तेंच ताणें आमकां सांगलें. कितें शिकयलें? ताणें आमच्या बाबा नामान मरिये, सत मानता आनी उपादेस आनी वांजेलाचीं उतरां भुरग्यांक शिकोवचीं आसलीं. थोडे फावटी भुरगीं ताका येवन इरार करतालीं, आमकां मागणें शिकय, आमकां मागणें शिकय म्हणून. ताची पाट सोडिनातली. आनी कितें शिकयतालो? आमच्या बापा नामान मरिये, सत मानता आनी उपादेस. संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर परजांक, सर रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. जिवंत क्रिस्ताचो हो उलो फ्रांसिसान तो ताच्या रक्ता मासांत बदल्लो आनी सोमींच ह्या सुवार्ते मारिफात ताच्या सांगाता रावलो आनी वावुरलो. आनी सुवार्ता परगट केल्याच्या मारिफात, तांची उतरां आयकल्ल्या मारिफात कितें बरेंपण जाता गे म्हणून ताणें ताच्या जिवनांत दाखोवन दिलें. पवित्र सभेंत याजकांक, बिस्पांक आनी दियाकोनांक तुमचें प्रथम काम सोम्याचो वांजेल ताची सुवार्ता परगट करचें म्हणून परत आनी परत पवित्र सभेच्या शिकवणेन दामून सांगलां. सुवार्ता परगट कित्याक करी जाय? कित्याक म्हळ्यार सुवार्ता परगट करता आसतना भावार्थ जिवो जाता, भावार्थ किर्लाता. भावार्थ किर्लल्लो तो बऱ्या करण्यांनी बदलता. भावार्था विणे कोणेंच मनशान देवाक मानवून चलोवंक जायना. भावार्था विणे कोणूच बाचावी जायना. आमी सर्गाक वच जाय, आमी देवाच्या घरांत आस जाय जाल्यार आमी देवाक सत मानी जाय, ताका आमी आमचो देव म्हणून वळखून घे जाय. देखूनच सांत पाऊल म्हणटा, सुवार्ता परगट करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. भारतांत सांत फ्रांसिसान कितें पळयलें? हांगाचो लोक देवाच्या सोदनेर आसा. देवा विशयांत विलयतना खूश पावता. देवाची खुशी दैवेचे अशें म्हणून ताचें कितें खुशी आसा तशें आमचो लोक म्हणटा. तांच्या सदांच्या दिसाच्या उतरांनी हीं उतरां घोळटात. अशें आसतना ह्या देवाची, खऱ्या देवाची वळख दिवंक ताणें जायती मिनत घेतली. साबार पिडेस्तां गूण जातालीं ताणें मागणें केल्ल्या वेळार. आनी घरचीं मनशां घरांत कोणी पिडेस्तां आसल्यार ताका सांगून धाडटालीं, भुरग्यांक धाडटालीं, वसा याजाक फ्रांसिसाक आपोवन हाडा म्हणून. आनी भुरगीं येवन ताका सांगतना सगळ्यांनी ताका वचोवंक जायनातल्या वेळार तो तांकां म्हणटालो,
पिडेस्ताच्या कानांत आयकोवच्या प्रमाणे आयकोवच्या बरी परतून आनी परतून सतमानता म्हणा तांणी म्हणच्या बरी करा उपादेश सांगा परतून उपादेश सांगा आनी अशें भुरगीं घरां वचून खरें आपोस्तल कशें सतमानता मागणें म्हणटाले आनी पिडेस्ता वरना म्हणोंक लायताले उपादेश सांगताले आनी हेरांनी सांगचे बरी करताले अशें बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक आमी सतमानतांत उलो मारता तांणी त्या बावार्थान उलो मारले वेळार जायतीं जाणां गूण जातालीं पापा फ्रांसिसान नोव्हेंबराची 21, 2019 इसवेंत थायलँडांत भेट दिल्ल्या वेळार सुवार्थेतावन जावचें बरेंपण कितें म्हूण सांगलें मनशा जिवितांत जायतीं सवालां उपजतात प्रत्येक जावन जिविताच्या शेवटा विशान हांव खंय तावन आयलां हांव खंय सर्वेतां हांवें हांगासर आसचें कित्याक म्हज्या जिविताचो अर्थ कितें आमी मात्र न्ही सक्कड मनशां सादारण असलीं मुळावीं सवालां विचारतात आनी सुवार्थाय असलीं सवालां विचारता आनी काळजां धरून हालयता आनी ह्या उपरांत त्या सवालांक जापय दिता जाप सोदून काडूंक आमकां जाय पुरतो अवकाश करनिता आनी आमचें जिवनच आमचें व्यक्तित्वच नवें करता देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो सुवार्ते मारिफात वांजेला मारिफात येवचें नवेंपण नवसरणी आमकां हर एकल्याक लाभो जाय तवळ मात्र आमचे समुदाय नवे जातले आनी आमी समुदायाचो दीस आचरण केल्लो तो उपकार असो जातलो ह्या दिसांनी प्रत्येक जाण ऑक्टोबर म्हयन्यान गेल्या त्या ऑक्टोबर म्हयन्यान साबार जाण फोनां करून विचारतले मिशनरी म्हळ्यार कोण मिशनरी म्हयनो म्हळ्यार कितें तुमी कितें करतात आनी ह्या सवालांक जाप फ्रांसिसा कडेन साजे फ्रांसिसा मिशनरी म्हळ्यार कोण मिशनरी म्हळ्यार कितें तूं कितें करताय आनी फ्रांसीस आज मौन तरी खंडीत जावन आमकां सांगतलो मिशनरी म्हळ्यार देवान धाडलेलो मनीस परकी म्हणून आसल्यांक भेटोवंक वचून ताका आपणाचो भाव आनी भयण म्हणून वळखोवचेंच खरें मिशनरी जिवीत तो म्हजो भाव पयसतान येवचो मनीस ताची वळख ना तरी ती म्हजी भयण तिका हांवें पळोवंक ना तांकां आपल्या कुटुंबाची म्हणून वळखोवचें खरेंच देवाच्या मांडावळी प्रमाणे जावची गजाल आनी तें पवित्र सभेंत जाते आसा आनी तांकां आमच्या मेळींत घेवन सोम्याच्या जेवणाच्या मेजा भोंवतणी तांकां बसोवचें एवकारिस्तान तांकां भाग घेवचो कित्याक हें ससनाच्या ससनाक देवा मुखार आमी जेवच्या जेवणाचो रूपकार देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आज वांजेल वाचलो ताच्या निमाणें त्याच मुखार वाचल्यार म्हणटा जेजू जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता आनी जो कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक आयकता कोण तुमची बेपारवा करता तो म्हजी बेपारवा करता कोण म्हजी बेपारवा करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपारवा करता कसलो संबंद पळया आमचो जेजूचो आनी बापाचो हें सक्कड ताच्या ह्या सुवार्ते मारिफात घडटा आसा आज देखून साबार जाण सोम्याचो वांजेल आयकोंक आशेतात मस्त विरोधपणी आसा आमी पळयता मस्त विरोधपण आसा तरी पूण विरोध करतल्यांचे 60 जाणां सोम्या जेजू विशयांत समजोवंक आशेतात दाखलो जाय खंयच्याय एका प्रिंटींग प्रेसाक वसा हांव एका 2 प्रिंटींग प्रेसाक गेलो एक बॉम्बे आनी एक बँगलोर एक कडेन विचारलें तुमी हांगासर कितें करतात आमी बायबल प्रिंट करता कितले वर्सां करतात तो वळ विचारल्या वेळार ताणें म्हळें वर्साक 1 करोड आमी प्रिंट करता 24 hours 3 शिफ्टाचेर पवित्र पुस्तक प्रिंट जाते आसात कितल्या जोगासणेन तें काम करतात बंबई गेल्ल्या वेळार निरंतर मिशनां चलतात साबार गांवांनी पवित्र पुस्तक छापते आसात पयलो प्रिंट जाल्लो पुस्तक पवित्र पुस्तक ताची एक प्रती हांवें पळयली जर्मनींत व्हडलोसो इत्त आसा व्हडली व्हडल्या अक्षरांनी आनी आजय संवसारांत प्रिंट जावच्या पुस्तका पैकी अती चड संख्या नांवान वचोन दित हा कितलीं सोबीत पावलां सुवार्ता बरी खबर हाडटल्यांची
आमची पावलां कशीं आसात आमची मेटां कशीं आसात आमी म्हणटा की सुवार्ता परगट करिना जाल्यार हांव खरोच खरींच निर्भागी. सान फ्रांसीस सावेर आमचे खातीर विनंती करून दी आनी आमकां हाचो महत्व समजोवन. आमी आतां तोच बावाट उसारया मोगान वडापात येणेन तो गूण करता सत मानता देवाक सर पदर बापा सद्यान आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या समय लोकयत्न जय कृष्ण सत्मंता पवित्रत्मा कडोली पैसरे भक्तांचो येता पात्रांचे बसणे पुरुषें जिवांता सत्नाचे जिवी. आमचो देव आमच्या संगता रावता आनी आमचे मारिफात वावुरता. ह्या पातयेणेन आमी मागलेलें खंडीत तो दिता म्हणून समजून आतां आमची मागणी ताका उबारी. पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या पापा साहेबान सर गवळी बापांनी याजकांनी धार्मिकांनी आनी लायक मुखेल्यांनी क्रिस्ताच्या मोगान पेटोवन पवित्र स्नाना मुखान लाभले याजकी रायाळ आनी प्रवादपणाचे मिसांव फळादीक करूंक तांकां आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांच्या हाती आसलो अधिकार सर लोकांच्या बरेपणा खातीर गळसूंक जाती खातीचो भेदभाव दवरिनासतना समान रितीन आडाळते चलोवंक गरजाचो उजवाड तांचे मतीक फांकय म्हूण मागता. आमच्या फिरगजेचो दीस आचरण करच्या हायच्या दिसा आमी समेस्तांनी फिरगज समुदायाचो म्हत्व समजून फिरगजेच्या सर्व आत्मीक आनी हेर कामांनी जिवाल आनी क्रियाल रितीन वांटली जावंक तुज्या स्पिरितान भर म्हूण मागता. आमच्या फिरगजेंत आदी सेवा दिल्ल्या आनी हातास आसच्या विकार बापांचेर सर याजकांचेर धार्मीक भयणींचेर आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजी आशिर्वाद घाल. ह्या फिरगजेंचे घोलीक काम तुजे कुशे परमणे करूंक तुजी सकत आनी कृपा तांकां दी म्हूण मागता. आमच्या फिरगोजीच्या विविध योजनाक आनी आर्थीक गरजांक दान दिवच्या सुमेस्त दानी पासून मागया. तांणी ह्या फिरगजेंत दाखयल्ल्या बऱ्या मोणाक तांचेर आशिर्वाद घाल आनी सदांच तांच्या जिणेंत आनी कुटुंबांत सुख संतोशान जियोंक फावो कर म्हूण मागता. सुमेस्त पिडेस्त भाव भयणीक तुजो आदार दी. पिडेन आनी विविध समस्यांनी वळवळच्या आमच्या भाव भयणीक तुज्या दैवीक आशिर्वादांनी बर आनी तांची पिडाशिडा तूं बेगीनच गूण कर आनी तांच्या गरजेंत तुजो सांगात तांकां दी म्हूण मागता. आमच्या पात्रोन सान फ्रांसीस सावेराच्या 400 वर्सांचो जुबलेव संभ्रमून मिसाचें बलिदान भेटोवंक ह्या वेदी बोरी जमो जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आयचो संदेश मोतीन दवरून सर्वांते मोगान जियोवन तुजो दैवीक मोग आनी शांती आमचे बवरी पासारूंक आमकां तुज्या दैवीक सक्तेन बर म्हूण मागता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तूं आमच्या संगाता सदांच आसाय आनी आमच्या सर गरजांनी पावताय. तुजे मुखार उसारली आनी आमच्या काळचंदाची हेर सगळीं तुका समर्पिता. ह्या काळार आमी कितें करूंक जाय आमी कशें मुखार वचूंक जाय तें आमकां समजय आनी आमच्या मेटांक तुजो उजवाड लाभय. तुजो जितें राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
संतोषाची गीता गावन दिनवासनेची काळजा घेऊन आयल्या बाबा तुझे समोर काणी काढू या अवतारा संतोषाची गीता गावन दिनवासनेची काळजा घेऊन आयल्या बाबा तुझे समोर काणी काढू या अंतरा ये बाबा ये काणी ये बाबा बापा तुवें ओपून दिलोय तुझ्या पुता जोडून दिवच्याक सोडवून आख्या मनशा कुळा आमचेर तुवें केल्या येद्या व्हड उपकारा कितें पाटी दीव ह्या वेळा सर्वस्वांचे भेटून दिता बापा तुका तुझ्या पुताचे सुसंगी भेटता उडो वायडो वासारतान बदलूच्या सासणीची बीत आमी जडून घेवच्या
बापा तुवे ओपून दिलोय तुझ्या पुता सोडून दिवच्याक सोडून अग्या मनशा कुळा आमचेर तुवे केल्या येद्या व्हड उपकारा कितें पाटी दिव ह्या वेळा म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. देवा सर मनशांच्या तारोका आमी मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक भाग्यवान फ्रांसिसान माप मेजाप नासतना आपलो जीव करशिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बराबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणयेचे सालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाचें आमकां कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मनागी परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawa taso gutu pergetuya. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पर जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर्मरे देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजती सपती, भगेवन धर्मदूत, भगेवन फ्रांसीस सावेर आनी सर्क आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Yas Jesu वरवीं, Yas Jesu सांगाता, Yas Jesu थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या सर्वेस्परा, सर्वायतांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बोरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व
सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर नुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. संतोष भरला काळजांत जेजू तूं येताय म्हण दुर्बळ्या बिडारांत रास तूं करताय म्हण तूं ये गिये उंड्या रुपान ये आसा तुका
भाग्यवान फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटवलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उत्सव आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवन धर्म प्रगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या पोण्याक सोबता तशें आमचें जिवीत मांडून विश्वासी वावरड्यांक तुवें बसयलां तें इनाम तें जोडूंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याचें नांव सदैव जावं. सोम्याचे नांवी आमचो आदार आनी सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बसा. सान फ्रांसीस सावेराच्या शांतीपणाच्या 400 वर्साच्या उडासाक आमचे सगळीं आमच्या फिरगस कुटुंबा सगळीं मेळून मिसाचें बलिदान पेटयलेल्या आमच्या गवळी बापाक आनी 6 पेटोवणी केलेल्या सर याजकांक एकाच उतरान देव बरें करूं. आयच्या ह्या संभ्रमाक 40 आनी 9 जाणां दानींनी आनी मुद्दम रावल्यांनी आमकां आदार दिलेलो आसा. गवळी बापा लागीं विनंती करता तांणी ह्या दानीक मानाची वाट दिवच्याक उपाध्यक्षा लागीं नांवां वाचून सांगच्या विनंती. Mrs. Irene D'Souza, Mice Garden. Mr. Gilbert John Pinto and family, Bataguda. Mrs. Anita D'Souza, Kapigat Upper, in memory of late Philomena D'Souza. Mr. Emiliano D'Souza Lobo and family, Anamundi. Mr. Gerald Sipera Ayeri. Mrs. Rosemary and Shirley De Silva Kadri. Mr. John Luis Fernandez Nalbag, Miss Olga Norona Kapgar Lower, Dr. Sebastian Matthias and family CM Lower, Dr. Vincent Mascarenhas Kapigar Upper, Miss Meera Lobo Bataguda, Mr. Dorlin and Yula D'Souza Anemundi, Mr. Melvin Mascarenhas Kapigar Upper, Mr. Gilbert Tugino and family North Kadri, Mr. Ronald Fernandez Church B, Mr. Niskin and Quincy Mascarenhas and family Kapigar Upper, Mr. Robert Prasad Kodalbe, Mr. Raymond Montero KPT Saga, Mrs. Rennie Fernandez Kapigar Lower, Mr. Nestor Lobo and family Sakai Gudda, Mr. Vincent and Elvira Fernandez CM Lower, Mr. Roman D'Souza and family Churchy, Mr. Cecilia Rego and family Museum A, Mrs. Ledwin D. Almeida Nudu, Mr. Juliano B. Correa Neuro, Mr. Melquiades Ferrao Sakai Gudda, Mr. Hubert De Silva and family Kapigar Upper, Mr. Joseph Crasta and family CM Upper, CM Lower Ward, Mr. Sebastian Paul and Irene Crasta AID, Mr. Luis and Lisa D'Souza Lalbag, Mr. Richard D'Souza and family Museum A, Mr. Remsi Pais and family Bataguda, Mrs. Clara Pais AID, Mr. Joyce Sadan and family Anemundi, Mrs. Romeo D'Souza and family Karangalpadi, Mr. Ivan Mascarenhas and family Pais Garden, Mr. Felix De Silva Nodu, Mrs. Juliana Pinto Bataguda,